भुरग्यानो, सगल्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन भरलेलो आयतार आवंडयता आनी काळजाचे कुशालकायेन भरून हे भावात आकानेचे बसकेंत माई मोगाचो येवकार दिता हांव. भुरग्यानो, तुमी कुशाल आसतली न्हय, कारण आनीक थोड्याच दिसांनी तुमी तिरावणी संस्कार समोरुंतली. देवाच्या आशिर्वादान आमची लागशिल्ली तयारी अदीक बरे भाशेन जावन पवित्र आत्म्याक मोगान स्विकारूंक आमचें कालीज मन बदल म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं. आमेन. मोगाल बापा, आयच्या ह्या सोबीत दिसा खातीर आमी तुका तिनवासता. बापा, तुवें जेजू वरवीं आमकां तुजो पवित्र आत्मो बसयलो आनी आमच्या पवित्र स्नाना दिसा ताका आमच्या जिवितांत पाटयलो. आमच्या तिरावणी संस्कारा दिसा होच मोगाचो आत्मो आमचेर आपलो मोगाचो शिक्को मारतलो आनी आमकां पूर्ण क्रिस्तांव करतलो. तर आमी तुज्या भुरग्यांनी आमचें काळजाचें दार उगडून पवित्र आत्म्याक मोगान येवकार दिवंक आमकां तुजे कृपेन भर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी मागण्याच्याच मनान हें गीत आयकतले. हांव Where there seems to be no way, He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, He'll lead me. Rivers in the desert will I see. Something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to His side. Strength for each new day, He will make a way. He will make a way. आयच्या दिसा ह्या 3 पाठांचेर आमी लक्ष घालतले. तिरावणी संस्कार आनी म्हज्या भावार्थाची यात्रा. तिरावणी संस्कार आनी म्हजे खातीर मागणी. तिरावणी संस्कार आनी म्हजी मागणी बापाक. पयलो पाठ. तिरावणी संस्कार आनी म्हज्या भावार्थाची यात्रा. ह्या पाठांत
भावार्थ ह्या उतराचो अर्थ आमी शिकतल्यो आनी आमच्या जिवितांत भावार्थाची यात्रा कशी आनी केन्ना सुरू जाता ती पळयतल्यो. भुरग्यांनो, आमी जायते पावट भावार्थ फेथ हें उतर आयकलां. भावार्थ म्हणल्यार कितें? भावार्थ म्हणल्यार आमच्या खाशा दोळ्यांनी दिसो नासलेल्या वस्तूंचेर विस्वास दवरप वो सतमानप. भुरग्यांनो, आमी देवाक केन्नाच आमच्या खाशा दोळ्यांनी पळोवंक ना, पूण देव आमचे सवेन जियेता हें आमी सतमानतांव. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. क्रिस्ती जिवीत भावार्थाचेर धरलोलें आसा. भावार्था विणें आमच्या जिवितांत कांयच फुडें वचना. आतां यात्रा ह्या उतराचेर आमचें लक्ष घालुया. यात्रा म्हणल्यार कितें? यात्रा म्हणल्यार एक रोमारी वो अ वॉकिंग पिलग्रिमेज. जायती भावार्थी बरोबर एके पवित्र सुवातेर वचप, देवाक मेळूंक वचप. तर आमच्या तिरावणे संस्कारा वरवीं आमी कसली यात्रा चलतल्यो? भावार्थाची. ही भावार्थाची यात्रा केन्ना सुरू जाली? आमच्या पवित्र स्नाना दिसा. आमी ल्हान आसलीं आनी आमचे लागीं उलोवंक जायनासलें. ह्याच पासत आमच्या नांवान आवय बापायन भावार्थ उच्चारलोलो आनी पवित्र त्रित्वेच्या होली ट्रिनिटी आशिर्वादान आमच्या काळजांत भावार्थाचें बी वोंपलेलें. जेन्ना आमी पयलो क्रिस्त प्रसाद शेवलो तेन्ना जेजू ह्या संवसाराचो सुर्या आपल्या पवित्र मासा रोगता वरवीं आमचे ओतमीक खाण पिवण जालो आनी आमकां नव्या बळान भरली. आतां आमच्या तिरावणे संस्कारा वरवीं पवित्र आत्मो आमकां आपल्या देण्यांनी आनी फळांनी भरून आमच्या ह्या भावार्थाच्या जिविताक बरी फळां जावशी कोत्तलो. ही जावन आसा आमच्या भावार्थाची यात्रा, जी आमी जिवी आसोसोर चालूच दवरूंक जाय. भुरग्यांनो, भावार्थ आमकां कितें शिकयता? भावार्थ आमकां एका हावेसाक, गोल वो थारावाक डिसिजन विस्वाशी रावंक शिकयता. तुमी विद्यार्थी स्टुडंट कशीं वेळार शिकप करून, शिक्षकान दिल्लो अभ्यास वेळार सोंपोवन, बरे देखीन आनी जानवायेन वाडप, हो जावन आसा तुमचो हावेस. तशेंच आमच्या शिक्षकांचो, आवय बापायंचो, याज्ञिकांचो हावेस वेगळो आसता. ती वेळार आपलो वावर करून देवाच्या आशिर्वादान आपली भावार्थाची यात्रा चालूच दवरतात. भुरग्यांनो, देव आमचें मोदें जियेता. हाचे पुरावे प्रूफ आमकां पवित्र पुस्तक दिता. देवाक सतमानूंक आनी आमच्या जिवितांत ताचें आसणें अणभवूंक आमकां आमचो भावार्थ शिकयता. पूण वेळ येतूच कोण भाशेन आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता तें आमी आतां देवाच्या उतरांतल्यान आयकुया. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतलीं जायतीं जाणां कोडसरून गेलीं आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवनां जालीं. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात बी? सिमोन पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतोले आमी? तुजीं उतरां सासणीक जिविताचीं. आमी भावार्थ दवरतांव आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमकां खात्री जाल्या.
देवाचें उतर हें देवाचेर ओड उपकार. समजणी. जायतो लोक जेजून केल्ली विस्मितां पळोवन ताचेर भावार्थ दवरतालीं. कांय जाण फकत खावंक जेवूंक मेळटा म्हूण जेजू फाटल्यान बेतालीं. पूण भोव थोडीं, अदीक करून धर्मदूत, जेजू देवान संस्कारलोलो अनॉयंटेड वन हें सोतमानतालीं आनी ताचेर पूर्ण विस्वास दवरतालीं. जेजू शिकवण दिता ती भावार्थान मानून घेवंक कांय जाणांक आवगोड लागता आनी तीं ताका सोडून वेतात. हें सगळें अणभवल्या उपरांत जेजून आपल्या शिसांक कितें म्हणलें? तुमी वचूंक सोदतात बी? सिमांव पेद्रून जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतोल्यो आमी? तुजी उतरां सासणीक जिविताचीं. शिसांनी वळखून घेतलें की जेजू आमकां खऱ्या भावार्थाची वाट दाखयता आनी हो भावार्थ आमकां सासणीक जिवीत दिता. हाची खात्री जेजून आमकां आपल्याच उतरांतल्यान दिल्या. हीच ती म्हज्या बापाची खुशी, जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर भावार्थ ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणीक जिवीत मेळचें आनी निमाण्या दिसा हांवें तांकां पुनर्जिवंत करचीं. भावार्थ देवाचें फुकट देणें. भावार्थां वरवीं आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें पळोवया. भावार्थां वरवीं आमी आमचें काळीज देवाक उक्तें करतांव. आमचो वावर नेटान फुडें व्हरतांव. आमच्या जिवितांत कितल्योय आडखळी येवं आमी फाटीं सरोनाव. भुरग्यांनो, भावार्थ आमकां एका हावेसाक विस्वाशी रावंक शिकयता. जी भावार्थाची यात्रा आमी पवित्र स्नाना दिसा सुरू केल्या ती सासणाक सांबाळूंक देवाचो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता. जेन्ना जिवितांत कोश्ट, दूख, आडखळी येवन आमचीं पावलां घुस्पोतात तेन्ना होच पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक पावता. अभ्यास. भुरग्यांनो, एक कागदार, पेपर, एक वाट वे चितारात आनी ताचेर कांय पावलां छापात. तुमी जेजूशी वचूंक तुमच्या भावार्थाचे वाटेर कसलीं पावलां मारतल्यात तें एका एका पावला भितर बरोयात. आतां समजुया की तुज्या शेजाऱ्याक एक भुरगो आसा जो देवाचेर विस्वास दवरूंक तुजे लागीं पुरावे, प्रूफ मागता. तूं ताका कसो समजायतलो? आतां आमी दुसऱ्या पाठाचेर लक्ष घालुया. थिरावणी संस्कार आनी मोजे खातीर मागणी. ह्या पाठांत मागण्याचें म्हत्व, इम्पॉर्टन्स आमी शिकतल्या आनी एकवटान केल्ले मागणे कशें फळादीक जाता तें नियाळटल्या. भुरग्यांनो, आमी जायते पावटी मागणे हें उतर आयकलां. मागणें म्हणल्यार कितें? मागणें जावन आसा एक संवाद, डायलॉग देवा आनी मनशां मदें. भुरग्यांनो, मागणें आमच्या जिवितांत गरजेचें काय? होय, कित्याक मागण्या वरवीं आमी देवाक आमच्या जिवितांत भितर काडटांव आनी आमच्या काळजांत आसलेले आवडे ताका उक्ते करून आमच्या जिविताचेर ताचो आशिर्वाद मागतांव. एकवटान आनी मोगान केल्ले मागणे देव आयकोता. भासायलोलो पवित्र आत्मो घेवचे आदीं शीस सायबी माय बरोबर एकाच मनान मागणें करताले. तेन्ना तांचें सवें कितें घडलें तें आमी ह्या चोल चित्रांतल्यान पळोवया.
Wake up. All of you. Wake. Come. What are we doing? We're praying. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done. Give us today our daily bread, and forgive us our debts, as we have also forgiven our debtors, and lead us not into temptation. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us today. Now we can leave this place. Now spread his word. समजुणी भुरग्यानो, आनीक थोड्याच दिसांनी तुमी थिरावणी संस्कार समोरुमतेल्यात. जसो शिसांचेर पवित्र आत्मो देवलो, तशेंच तुमकां पवित्र आत्म्याची बोरती फावो जावंक तुमच्या विभागांतलो लोक पादविगार, पादकूर पवित्र आत्म्या बरोबर तुमचे पासत मागतात. ह्या वर्सा कोविड-19 हे पिडेक लागून आमच्यान विभागांत एक समुदायाचो वांगडी कसो एकेच सुवातेर एकठांय जावन हे मागणें करूंक जायना. ह्याच पासत आमी तुमची संदेशकारां ह्या वेळार तुमचे पासत ही मागणी करतल्यो आनी तुमचेर देवाचो आशिर्वाद मागतल्यो. आतां आमचें मन शांत करून ह्या मागण्या रितींत वांटो घेवया. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. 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 Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Come,
मोगाल भुरग्यानो, देवान आमकां मोगान रोचल्यांत आनी होच मोग एकामेका सोवें वांटूंक ह्या संवसारांत पाठयल्यांत. ही देवाची कुशी पालूंक पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत नवी उमेद आनी सुडसुडाय रोचून हाडटलो. तर आमच्या तिरावणी संस्कारा दिसा ह्याच पवित्र आत्म्याची भरती फावो जावंक एकाच मनान आनी काळजान बापा लागीं कोतकोतयान मागुया. एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगाळ बापा, आमचें जिवीत जावन आसा एक सोबीत देणें जें तुवें सुबापणान आमकां फावो केलां. तर आमच्या तरणाट्यांनी जेजू भाशेन स्वताचे आनी नितीचे पावलांनी चलून बरी तरणाटीं जावंक तांकां तुजी कृपा फावो कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. मोगाळ बापा, वेगवेगळ्या मनशां वरवीं तूं आमकां भेट दिताय आनी तुजो शिम्मेन नासलेलो मोग उक्तो करताय. तर आमच्या तरणाट्यांनी तांचे सरभोंवती जियेतल्या मनशां सवें तुजो उपकार पळोवंक तांकां भावार्थाची नदर फावो कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. मोगाळ बापा, जेजू वरवीं तुवें आमकां पवित्र आत्मो बसयला. तिरावणे संस्कारा दिसा दर एका तरणाट्याचेर तुजो पवित्र आत्मो पाठोवन तांचें जिवीत उजवाडीत कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. तिसरो पाठ. तिरावणी संस्कार आनी म्हजी मागणी बापाक. ह्या पाठांत आमी मागणी करूंक शिकतल्या आनी आमच्या काळजांत आसलेले आवंडे बापाक उबारतल्या. भुरग्यानो, कसल्याय वावराक सुरवात दिवचे आदीं आमी मागणी करता आनी आमच्या जिविताचेर आनी वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आमी जेजूचें जिवीत नियाळ्ळें जाल्यार मागण्यांक खेरीत म्हत्व आसा हें सोद दिसून येता. जेजू देवाचो पूत जावनूय आपल्या वावराक सुरवात दिवचे आदीं ल्हानविकायेन आपल्या बापाक मागणें करतालो आनी ताची खुशी आपल्या सोवें कितें ती वळखून घेतालो. सायबी मायन आपल्या जिवितांत तशेंच केलें. मागण्या वरवीं तिणें देवाची खुशी मानून घेतली आनी ह्या संवसाराक जेजू दिलो. आमच्या सांता भक्तांनी मागण्या वरवीं जेजूक आपल्या जिवितांत स्विकारलो आनी कोश्टां आडकोळी मदें आपलो भावार्थ जिवो दवरून भागेवूनपणाचो मुकूट जोडलो. भुरग्यानो, तिरावणी संस्कारा वरवीं तुमकां पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां फावो जावंक तुमच्या सरभोंवती आसलेलीं भाव भयणां तुमचे पासत मागतात. पूण तुमच्या काळजांत कितें आसा? तूं देवा लागीं कितें मागूंक सोदता तें आयकूंक आनी तुजे लागीं मोगान उलोवंक देव मोगान तुजी वाट पळयता. देवा लागीं मोगान उलोवन आमची खुशालकाय, दूख, प्रश्न, आडकोळी ताचे मुखार दवरप हाका मागणें म्हणटा. आतां आमी तुमच्याच मदल्या एका तरणाट्या लागीं उलयतल्या आनी ताच्या काळजांत कसले मागणे आसा तें जाणून घेतल्या. एलरॉय, कसो आसाय? हांव बरो आसा. ह्या वर्सा क्रिस्त घेवंक तुजी वेंचणूक जाल्ल्या खातीर एलरॉय म्हजी परबी तुका. देव बरें करूं. एलरॉय, ल्हानपणीक तुजी मामी डॅडीन तुका मागणी करूंक शिकयला.
तशेंच तुका कातिकिस्तानी मागण्यांची जायतें सांगलां तर तूं मागणी करताय वय हांव मागणी करता. तूं मागण्याक विस्वास दवरताय वय तर म्हाका सांगशी कित्याक मागण्यो केल्ल्यान म्हाका म्हज्या आनी म्हज्या फॅमिलीच्या जिवितांत खूब बरेंपण फावो जालां. जावं म्हज्या अभ्यासान, जावं म्हज्या घराच्या सूख शांतीक, आनी जावं कोणाच्या बरे भलायकेक देवाचो खूब आदार फावो जाला. मागणी करून म्हजो भावार देवाचेर वाडटा. हाका लागून दिसता. बरो जबाब दिलो एलरॉय. तर मागणी जावन आसता आमच्या मदें देवाचें एक खात्याक संबंद घडू. तर मागणी म्हणल्यार तुका कितें म्हाकाय मागण्यो म्हणल्यार एक म्हज्या आनी देवा मदें एक संबंद. मागणे करता तेन्ना हांव देवा लागीं देव म्हज्या लागीं उलयता अशें म्हाका दिसता. मागण्या वरवीं म्हज्या घरांत शांती येता. जेन्नाय आमी म्हज्या घरांत झगडीं जातात ना केन्नाय दुस्पोट जावन भायर सरतात तेन्ना मागणी करूनच आमची फामील एक जाता. देवा लागीं माग आनी तुमकां मेळटलें ह्याच उतरांचेर नियाळ करता आनी म्हाका फुकट वेळ मेळटा तो हांव मागण्यान सारता. एकदम बरें सांगलें. जायतो फळ तुका तूं मागण्याक वयदिशी मेळ्ळा एलरॉय. आनी थोड्याच काळान भितर हांव संस्कार समरपतलो. तर तुज्या मनान कसले आवडी आसात वो तूं देवा लागीं कितें मागूंक सोदताय हांव देवा लागीं चडशें मागूंक सोदिना पूण म्हाका पवित्र आत्म्याची शक्ती बळ आनीक जाणवाय हांव मागतलो. दुसरे सुवातेर हांव देवा लागीं म्हाका एक बोगसणाचो मनीस आनी दुसऱ्यांक समजोवंक असलो एक मनीस करून मागतलो. आनी तिसरे सुवातेर हांवें सगल्यो वायट करून सोडून बऱ्यो करून आपणावंक देवाची कृपा हांव मागतलो. एलरॉय खूब बरें सांगलें. तिराळे संस्कार दिसा तुका जायतीं उदक देणी आनी फळां फावो जावं हांव तुज्या पासत मागतालो. थँक्यू. भुरग्यांनो आयकलां तुमी एलरॉयान काय बरे जबाब दिल्यात ते मागण्या विशीं. इल्लोसो वेळ तुमी ओगीच रावत आनी तुमच्या मनात चिंतात तिराळे संस्कारा दिसा तुमी देवा लागीं कितें मागतलीं तीं. हांवूय तुमच्या पासत सदांच मागतलो आनी तुमी तिराळे संस्कारा दिसा पळयतात म्हजी फळां भरतेक मेळूंक सदांच मागण्यान रावत. देव बरें करूं. तर भुरग्यांनो तुमकां हो ल्हानसो अभ्यास. आतांच आमी आयकलां की एलरॉय ह्या तरणाट्यान आपल्या मनांत आसलेले आवडे आमकां सांगल्यात. तर तुज्या तिरावणी संस्कारा दिसा तूं देवाक कसली मागणी उबारूंक सोदताय. तुमच्या मनांत येता ते मागणे बरोयात आनी दिसपट्टी हे मागणे चालू दवरात. शेवटाचे मागणी. मोगाल बापा तुज्या मोगा पासत आमी तुका दिनवासता. तुवें जेजू वरवीं आमकां खोऱ्या भावार्थाची वाट दाखयली आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान हे भावार्थाचे वाटेर बरी पावलां मारूंक शिकयलें. तर आमी आमच्या कोश्टां आडखळी वेळार पर्यंत पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुका विस्वासी रावंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण तुजे लागीं काल्तिकायेन मागतांव. हे मागणे आमी करतांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं. आमेन. भुरग्यांनो तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.